तुमचं नाव कितें? तुमचं नाव कितें? माझं नाव दुर्वा पेडणेकर. जेन्ना तुमी पळयताली तेन्ना तुमचेर खंय तरी फाटल्यान येवन तेंच्यान तुमकां धुकून उडयली. आम्ही सगळी जाणां पेडणी करत फुडें वयतालीं. पळयत जाल्यार कोणी तरी येवन खुर्च्यो मारपाक लागले. आमच्या मनशाचेर बसले, म्हाज्या सोन्याचेर तकलेर बसल्या. आमी तेन्ना राव म्हणपाक गेले तेन्ना आनी गाल्यो खावपाक लागले बुरशी आमकां. कित्याक आमकां फिरावप म्हणून आमी ताका उगी करपाक गेल्ले. पळयत जाल्यार तुमी कपडे ओडटा आनी बॉडयो मारता, पुलिसांच्यो बाटल्यो फोडटा. म्हणटकच हेका लॉ एंड ऑर्डराक कांय दिलेना. हांव स्वता BA लँग्वेजीचें स्टुडंट. तेजे वयल्यान कळटा की आमचे लोक कित्याचेर पावला ते. तांकां देवाचो मोग ना. तांकां आपले वचून व्हडलें करपाक जाय सद्या. ते अशें दाखोवपाक ट्राय करता. अभी ले लो ना, अभी एक्शन ले लो. अभी अरेस्ट करो. Don't push me. I am not coming. I am questioning you. You ran away from me. You ran away. No, I was questioning you. No, you have to answer the public. Why are you not arresting them? Why are you not arresting them now? Take action as per law. You as per law, so they can come to temple and do whatever they want to do. How? What is the action you have taken? They are molesting this girl. They are molesting this girl. You will let her go. When we are going to Yes, know? you will let them go. You tell us what action No, you have we taken. don't want to know the action. don't want to You are speaking to a woman. Sir, आप अरे नहीं यार, don't push. We understand. अरे सर मैं बात कर रहा हूँ. Okay, listen. I will talk to you from one arm distance because you are. He has been molested. ओके हम पे डंडा मारा गया है, बॉटल्स फेंके गए हैं, हमको अभी जो लैंग्वेज कहा गया दिस इज नॉट इवन आउटसाइड, इनसाइड द टेंपल. मैडम आप मेरे को अभी कंप्लेंट दीजिए, मैं अभी एक्शन लेता हूँ. सर कंप्लेंट लिखना जरूरी है सीआरपीसी में जरूरी है. Why sir? You as a cognizable offense. Sir, why don't you action? Sir, सीआरपीसी में it's a cognizable offense. Yes, अभी तो एक्शन ले रहे हैं. Arrest them. You let them go. You let them go. कहाँ है वो? मैडम ये आपकी अभी I want to be on record to say that SP of this state is asking a written complaint for a cognizable offense. Written complaint for a cognizable offense. इनके साथ जो हुआ है उसका बयान तो देंगे. बयान हमने सबने अच्छा मतलब हम आएंगे आपके साथ में रेप हो गया और आप बोलेंगे कंप्लेन ले लो. छक्का. Oh yeah, very good. What he said, disperse. अरे मकाई रेस्ट करते हैं.
काल कितें इश्यू एक्चुअली कितें जालो काल जो इन्सिडंट देव रुद्रेश्वराचे देवळान हरवळ्या हांगा घडलो तो सामको अनफॉर्च्युनेट आनी निशेध करपा सारको इन्सिडंट. हातूंतल्यान दोन गजाली लक्षांत आयल्यो की BJP जे इतले वर्सां राजकारण करताले धर्मा मदीं फूट घालून, वेगवेगळ्या धर्मा मदीं फूट घालताले आनी आपलें राजकारण करताले, आज तांकां कळून चुकलां की गोंया सारक्या राज्यान धर्मा मदीं फूट पडपाची ना आनी लोक समजूतदार आसा आनी लोक एकचारान रावपाक सोदता. म्हणून आतां तांच्यांनी एक नवी स्ट्रॅटजी केल्या, एक नवो प्लॅन म्हणून एका धर्मांतले वेगवेगळ्या समाजा मदीं फूट घालपाची. आनी ताजें एग्जाम्पल काल आमकां थंय क्लियरली देवळान दिसलां. कित्याक जे मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघान एक SP रँकाचो ऑफिसर थंय प्रेजेंट आसलो, 3 PI आसले, शेकड्यांनी पुलीस कॉन्स्टेबल आसले, सेंट्रल फोर्सीस प्रेजेंट आसले, इतले सगळे आसतना आनी एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट थंय प्रेजेंट आसतना थंय एक ग्रूप येता, आर्म्ड ग्रूप येता, जांच्यांनी दांड्यांक लोखणाचे खिळे लायिल्ले आनी ते भावीक जे देवळाचे पालखेक थंय जमा जाल्ले तांचेर सडनली हल्लो चडयता, तांकां इंजर्ड करता आनी बायलांचेर सुद्दां हात घालता, बायलांक कपडे ओडटा, अपशब्द दिता. हे परिस्थितीन म्हाका दिसता एक गजाल एक्सपोज जाल्या, ती म्हणल्यार एक तर हें जे कट कारस्थान जे काल सगळें घडलें हाका मुख्यमंत्र्याचो कंप्लीट पाठिंबो आसलो, हे सरकाराचो कंप्लीट पाठिंबो आसलो. कित्याक सगळ्या लोकांनी, हजारांनी लोकांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयला, ते व्हिडिओ सगळ्याक अवेलेबल आसा की जे लोक दाणे घेवन हल्लो करपाक वता पुलीस फुडल्यान आसा आनी तांचेर कांयच एक्शन घेना. म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार प्रश्न जो उपस्थित जाता तो म्हणल्यार इतले पुलीस आसतना, SP रँकाचो ऑफिसर आसतना, 3 PI आसतना, एक्झिक्युटीव मॅजिस्ट्रेट आसतना थंय दाणे घेवन हो आर्म्ड मॉब पावलोच कसो. मुख्यमंत्र्याचे मतदारसंघ, तो होम मिनिस्टर, म्हणल्यार हो एक तर इंटेलिजन्साचो फेलियर, दुसरें म्हणल्यार हो लॉ एंड ऑर्डराचो सिरियस फेलियर. आनी तिसरी गजाल, जेन्ना बायलांचेर हात घालो आनी पुलीस तांचेर इमिजिएटली एक्शन घेवन तांकां एरेस्ट करपाचें सांडून ऑन द कॉन्ट्ररी सांगता की तुमी कंप्लेन दिया इन रायटींग, मागीर आमी एक्शन घेता. हें म्हाका दिसता नारी शक्तीचो अपमान. आनी नारी शक्तीचे ढोल वाजोवपी हें BJPचें सरकार जें आसा तें जर एका महिलेक जर प्रोटेक्ट करपाक पावना, पुलीस फुडल्यान आसून जर एका महिलेक प्रोटेक्ट करपाक पावना आनी इतलो लॉ एंड ऑर्डराचो जर सिट्युएशन क्रिएट जाता इलेक्शन्स चालू आसतना, जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघान चडशें करून हें जाता. मुख्यमंत्र्यान राजिनामो दिवपाची गरज आसा आनी हाजे व्यतिरिक्त आनी हाका आनी कांय उपाय ना. ओके, दुसरें म्हटल्यार SPच्या फुड्यान, पुलीस फोर्साच्या फुड्यान हें जाता आनी तरी पुलीस कंप्लेंट मागता. हेचे मतलब म्हणजे पुलीस आसतना तुमी कितेंय करा, कंप्लेंट करूनच FIR जाता. काल व्हिडिओ सारके क्लियर आसा. जेन्ना पुलीस पळयता की हातान दाणे घेवन, खिळे लायिल्ले दाणे घेवन लोकांचेर हल्लो करता, पालखेचेर फातर मारता, माती मारता, आमचेर सुद्दां बसली फातर आनी माती आमचेर सुद्दां बसली तोंडार दोळ्याचेर, जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसांक कंप्लेन आनी कसली जाय. इट इज ड्युटी ऑफ द पुलीस टू इमिजिएटली अलोंग, दॅट इज अ वेपन. दाण्यांक जेन्ना खिळे मारल्या इट्स अ वेपन. पुलिसांनी ते वेपना सकट तांकां एरेस्ट करूंक जाय आसलें. पुलीस एरेस्ट करूंक ना अजून पर्यंत तरी. एज पर माय नॉलेज नोबडी इज एरेस्टेड. बायलांचेर जेन्ना ते हात घालता पुलीस हॅज टू प्रिवेंट इट. एरेस्ट इज अ सेकंडरी एक्शन. पुलीस हॅव टू फर्स्ट प्रिवेंट. शेकड्यांनी पुलीस, SP रँकाचो पुलीस आसून कांय करना. आनी ते कोण तरी बायल म्हणटा आसतना क्लियरली आयकला की दोतोरान आमकां सांगला म्हणून. थंय हें सगळ्या लोकांनी आयकलां, व्हिडिओंचेर आसा. जाल्यार म्हाका दिसता हें गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड एटॅक. दीस इज ऑल स्क्रिप्टेड, डायरेक्टेड आनी एक्झिक्युटेड बाय द गव्हर्मेंट. आनी गोंयान म्हाका दिसता लोक समजूतदार आसा. लोक असले गजालींक बळी पडून, समाजा मदीं वेगवेगळ्या फूट पडून गोंयची वाट लावपाक सोदचे ना. आनी लोकांनी समजूतदारीन कितें आसा तें विचार करून हाजेर एक्शन घेवचें फुडल्यान. होच इशू कालचो जाला, पुलिसाच्या फुडल्यान जाला आनी तरी त्यांनी अरेस्ट करूंक नाका तुमी. अशेंच कुचिरा कॉम्प्लेक्सान व्हायरल व्हिडिओचेर तेणी अरेस्ट केलो. हेचेर तुमकां कितें सांगपाचें? पळय, पुलिसांची ड्युटी न्हय. म्हाका दिसता पुलिसांनी सो मोठो कॉग्निजन्स घेवपाची गरज आसता. कंप्लेन दिवपाची. पुलिसांच्या प्रेझेन्सान लोकांचेर अटॅक जाता. पुलीस वाट पळयतले, हातार हात धरून वाट पळयतले एक्शन घेवपाक. ही खंयचे लॉ एंड ऑर्डर आनी खंयचो न्याय आनी खंयचो कायदो उरलो. आनी ते बी मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघान. जर कुजिरा जर व्हायरल व्हिडिओचेर जर एक्शन जाता जाल्यार हांगा पुलिसां फुडल्यान एक्शन जायना. हाजे वयल्यान प्रूव जाता न्हय की हें सरकारान घडोवन हाडला म्हणून फूट घालपाक.
गाडयो फोडून गेल्या गाडयो फोडटा म्हणून सांगूया पुलिशे फुड्यान सांगता हय. गाडयो फोडटाले म्हणून तपासतात तपासतात म्हणजे तांकां कोणी फोर्स दिल्याशिवाय ते उरना. वखणां घाल्ल्या भशेन अमित बाब सध्या तुम्ही हांगासर सांकळे रुद्रेश्वराच्या देवळान येयला कितें सिच्युएशन जालां मंत्री आहात तुमचे कडेन कितें सिच्युएशन हांगा घडलां आज हांगा पालखी उत्सव आशिल्लो गोंय कडच्यान भंडारी लोक हांगासर सगळे आज फर्स्ट टायम जेन्ना भंडारींक उलो मारलो आज भंडारी एकठांय जाले अशे तरेन हे आसतना हांगा पुलीस बंदोबस्त आसतना 25 जाण येता दाणे घेवन देवळान भितर सरता बायलांक मारता लोकांक मारता म्हणजे दीस इज प्री मेडिटेटेड दीस इज नथींग शॉर्ट ऑफ रायटिंग बायलांक धुकलून उडयता खुर्च्यो मारता चलना कितें म्हणजे कायदा आनी सुवेवस्था खंय गेली दीस इज प्री मेडिटेटेड आज इतले लोक आसा आज तांणी रिस्ट्रेंट दवरल्या आज प्रत्येक भंडारी हांगा 2000-3000 भंडारी आसा ते जर ह्या 25 जाणांक मारिल्लो जाल्यार कोण जबाबदार आसपाचो आज ते सोंसता आनी ओगी रावता म्हणून हें चल्लां परत परत हें कितें म्हणजे भंडारी जर जागो जाता म्हणून आज दिसता पळय ताचो म्हाका दिसता हांकां भंय दिसपाक जाय नाल्यार हें फाल्यां जावचें ना पुलीस आर प्रोटेक्टींग देम इन द टेम्पल आज पालखी आसा म्हणून खबर नाशिल्ली पालखी आसा म्हणून खबर आसा इतलो पुलीस बंदोबस्त जाल्यार क्रायम ब्रांचाक खबर ना ते दाणे घेवन भितर येसर ते भुरग्याक मारले तांची रगत काडले आमच्या सगळ्यांचे स्वातर मारले मागीर कितें चल्लां कितें वन थिंग इज दॅट समबडी हॅज टू नो दीस ना जाल्यार पुलीस मशिनरी फेल तो आतां आमकां रिक्वेस्ट करता ओगी राव म्हणून आमी मार खावपाचो सगळ्या लोकांनी आनी ओगी रावपाचें कित्याक ओगी रावपाचें कसल्या कारणाक ओगी रावपाचें आमी रावचें ना जाल्यार आमी काय करा रे आमचेर मुठी मारले त्यांच्यानी दाणे घेवन येता तुमी दाणे घेवन देवाक भितर देवळान येवपाक कोणाकूच उपवास ना ह्या कोणाच्या तकलेर बरयल्लें ना हांगा भंडारी म्हणून पूण थंय येवन जर हांगा पांय पडपाक जाल्यार पांय पडून गेलो जाल्यार कोणाक खबर आसा काय कळपाचें ना दॅट मिन्स दे कम इन अ ग्रूप टू क्रिएट फायट हाजे पळय अरे म्हाका सांग हाजे तकलेर बरयल्ल्या भंडारी म्हणून हो येवन थंय देवाक पांय पडून गेलो जाल्यार आमी अडायता कोण अडायता ताका हांगा कोणूच अडायना ग्रूप करून दाणे घेवन भितर यो म्हणजे कितें म्हणजे कायदो बिदो काय ना काय भंडाऱ्यांनी सोंसप सोंसचें ना न्ही म्हाका दिसना प्री मेडिटेटेड अटॅक कितें जालें आमकां जायो पडटा म्हणून आमी झगडटा तुमकां न्याय कळना असले तुमी साडेसंक सुमार पावलो तेजे उपरांत सगळे सुरळीत चलताले हांगा भजन जालें बाकीचे पालखी काडप जाली पूण अचानक हांव उबो आसलो जाल्यार बाकीचे सगळे भावीक आमचे जे भंडारी समाजाचे भावीक आहा हे सगळे फुडें पालखे वांगडा वयताले जाल्यार अचानक हे थोडेशे हांगासरले नॉन भंडारी लोक जे आहा हे सोरो पिवन येवन हांगा मस्ती केली तेंच्यांनी वांगडा मुद्दम अपशरणां घालपाक लागून आपल्या बायलांक फुडें काडटात ते पण हे सगळे करता आसतना हांव फाटल्यान उबो आसलो तांकां खबर ना कित्याक हांवें नेल्लो कुर्ता घालूंक ना हांव भंडारी काय कोण तो खबर ना आमकां खंयच्या तरी दोतोराचो सपोर्ट आहा म्हणून उलयतात ती फाटल्यान आमकां दोतोरान सांगलां आतां हांव नकळो खंयचो दोतोर तो तुमी सजमोवपाचें हे विदावट पॉलिटिकल सपोर्ट हे पडोवंक शकना हे जे दैवत आहा भंडारी समाजाचें आराध्य दैवत आहा आनी म्हाका दिसता रुद्रेश्वर म्हणटा आमी खंयच्याच राजकारण्यान ह्या रुद्रेश्वरा कडेन हो रुद्र अवतार पळोवपाक रावचो न्हू हेच्या फुडें म्हाका दिसता भंडारी समाज जो आहा हो पेटोवन उठतलो आयचें कितें घडलें म्हाका दिसता आयज आमी हांगासर 1% सुद्दां लोक येवंक ना शिवरात्रेक कितें घडलें हें सगळ्यांक खबर आहा आमी प्रत्यक्षान पळोवपाक लागून येयले बाबा कितें तरी जालें ते फाटल्या दिसांनी पण आयज आमी हांगासर प्रत्यक्षान पळयलें हे सगळे संबंध हांगासर तुमी मिडिया आहा हे पुलीस आहा हे फक्त कोण पळोवपाक आहा पुलीस जे हाडल्या हे भंडारी समाजाच्या सपोर्टाक लागून न्हू हे पुलीस हाडलेले तांकां राखपाक लागून हांवें स्वता पळयलां ते लोक भायर जे आसले ते सगळे बायलांक बिलांक पुलिसांनी भितर काडले म्हणजे प्रशासन कोण चलयता हेजो जबाबदार कोण हेजो जबाबदार जो गोंयचो राखणदार गोंयचो मुखेलमंत्री आहा हेणेन
हे सगळे कारस्थान केल्ले आहा म्हाका दिसता हांव एक शिटकावणी दिता गोंयान व्हडले व्हडले राजकारणी जावन गेले व्हडले व्हडले नेता जावन गेले पूण खंयच्याय एका समाजाक असो हे तरेक आनी आमचो समाज कितें भंडारी समाज आमी कश्टाळू आज दिसून आमचे जाणटे अशे हेंचे कडेन पांगीन रावन येयल्ले आहा पूण आयज आमी म्हाका सांगिनशें दिसता हेच्या फुडें आमी अशें उगी रावचे ना येता ते फुडले शिवरात्रेक सुद्दां जी म्हयन्याची शिवरात्र जाता आमी हेच्याहून मोठे संख्येन हांगा येवन भंडाऱ्याचो कितें रुद्र अवतार आहा हो आमी दाखयतले म्हजें एक रिक्वेस्ट आहा ह्या प्रशासना कडेन असले भेदभाव करूं नाका तुमी राम मंदिर केली बरी गजाल प्लस पॉयंट जाल्लो तुमकां राम मंदिर केल्या उपरांत पूण आयज तुमी हिंदूज आनी हिंदूचें देवस्थान काडून घेवपाक सोदतात ही खंयची हे न्याय हो खंयचो न्याय हेका लागून म्हाका दिसता खंय तरी हेचेर सरकारान विचार करपाचो आहा भंडाऱ्यां कडेन खेळ खेळो नाका इतलें म्हाका सांगपाचें आहा आमी गांव बसला हाडून की आमी हांगा सगळे रुद्रेश्वर देवळान येयले हांगा इतले पुलीस आसून गोंयचो CM जो आसा तेजे कडेन कंट्रोल जायना आमी हांगा देवाचें दर्शन आमी हांगा आमच्या गोंयांत सगळे भाव आसा मराठा समाज गोंयचे समाज सगळे आसा देवाची जी शिस्त जी आसा देवाची आदी पासून जे हांगा जी हे घालून दवरलेले आहा ते पद्दतीन हांगा चलपाक जाय हांगा मस्ती जाल्लेली आसा तेन्ना हांगा पुलीस सुद्दां आसून हांगा कांयच हे जाल्लेलें ना ही मॅसेज जी आसा गोंयचे जनतेक आमी सांगू करता आमी आमच्या जात भेद भाव मराठा वैश्य ब्राह्मण धारो सोडून कांय हेना पूण हांगाले जे दिसाचे गोंयचे CMाक मॅसेज केलेली आसा गोंयचे CMाक हांव सांगू करता हे माध्यमांतसून जे कितें हांगा चालू आहा तुज्या मतदारसंघात चालू आसा तुज्या मतदारसंघात हांगा आमचो गोंयचो लोक येयल्लो भावीक येयल्लो हांगा येना जय श्रीराम म्हणून जमाना भायल्या कंट्रीक तूं वयता भायल्या स्टेटीक वयता आनी सांगता पूण हांगा कंप्लीट नाका जालेलें आमी सद्या रुद्रेश्वर देवाची पालखी उत्सव साजरो जाता आनी हांगा पर्टिक्युलर अशें जावपाक जाय नासलें घडलां पूण आतां आमी सद्याक देवाचे आशिर्वाद घेवपाक पालखेक लागून येयल्ले आसा आनी पालखेक पांय पडोन आमी सद्याक आतां हांगाच आसा